डिपार्टमेंट आणि SCR डिपार्टमेंट हांच्या वतीन हाचे दोन कार्यक्रम. एक आम्ही NEP 2020 इम्प्लिमेंट करता आसतना टिचिंग लर्निंग मटेरियल फॉर द फाउंडेशन हाज्या खातीर आज आमी आमचे 3 बुक्स जी आसा पळय ती हांगासर रिलीज केली. एक आशिल्ले किलबिल ज्या निमित्तान लिटरसी आनी न्यूमरसी प्रिपेरनेस कसो करप हे सगळ्या लोकां पर्यंत पावचे, भुरग्यां पर्यंत पावचे, विशेष करून टिचरां पर्यंत पावचे ही बूक आज लॉन्च केली. सेकंड आमी पळयता की आमी प्ले एड्युकेशन विथ द ब्लूम्स ऑफ द टेस्टोनॉमी हाजो किट जो आसा पळय तो किट आज आमी टिचरांक हँडओवर केलो. द गव्हर्मेंट टिचर्स आनी गव्हर्मेंट एडेड हायस्कूल ह्या सगळ्या जाणांक हो किट जो आसा तांच्या हायस्कुलात पावतलो. वेगवेगळ्या पद्दतीन टिचरांक भुरग्यांक इजिली शिकोवपा खातीर हो किट युजफूल जातलो. तिसरे बूक आमी जे रिलीज केले ते तरंग हे बूक जे आसा हे विशेष करून पेरंट्सांक कशा पद्दतीन भुरग्यांचे रिविजन घेवचे, घरा कडेन तेंच्यांनी तेंचो अभ्यास घेवचो हेका जो आमी म्हणटा हे तरंग बूक तांकां मदत करतले. त्या खातीर तरंग बूक जे आसा हें बी सगळ्या भुरग्यांच्या पेरंट्सां कडेन पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो, सगळ्यां कडेन पावतले. डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन गोवा समग्र शिक्षा अभियान आनी निपुण भारत मिशन हांच्या वतीन आमी हो लिटरसी आनी न्यूमरसी ऑफ द प्रायमरी एड्युकेशन फ्रॉम द ग्रेड 1st to 3rd हो कार्यक्रम आमी लॉन्च केला. हांव म्हज्या डिपार्टमेंट ऑफ एड्युकेशन आनी SCRT ह्या सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता की त्या निमित्तान फाउंडेशन कोर्स आनी आमी NEP 2020 खूब बऱ्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट करपा खातीर पुराय देशात गोवा एक नंबरचे राज्य म्हणून ऑलरेडी फुडें आसा आनी एक स्टेप दर वर्सा घेत आनीकूय फुडें वचत आसा. त्या खातीर हांव तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. दुसरो जो कार्यक्रम आसा तो आमी पळयता की एक्चुअली लीव इंडिया लिटरसी हाच्या अंतर्गत 100% लिटरेट स्टेट हे आमकां डिक्लेअर करपाचें आसा. गोंय राज्य हे 100% साक्षर आसा हे आमी येता त्या 19 डिसेंबर 2024 पर्यंत डिक्लेअर करपा खातीर आमचे SCRT डिपार्टमेंट हे कामाक लागला. इन शॉर्ट आमी आतां पर्यंत जे काम हे आमचे SCRT डिपार्टमेंटान केले तांच्यांनी म्हणजे केपें, काणकोण आनी सांगे हे 3 तालुके सोडून उरलेल्या सगळ्या तालुक्यांतले इलिटरेट लोकांक आमी सोदून काडले, तांकां आमी ट्रेनिंग दिली आनी तांकां आमी परिक्षेकूय बसयता. अशें न्ही की गोंयांत एकूय मनीस हो असाक्षर उरचो न्ही, सगळे साक्षर जावचे हाज्या खातीर प्रयत्न आसा. आतां पर्यंत 3000 हे एजेड सिनियर सिटीजन हांकां आमी ट्रेनिंग दिवन तांचे 700 जाणांनी तेंची परिक्षाय दिली आनी ते परिक्षेंत ते पास जाले. आता 2300 लोक जे आसात तांकां आमी ट्रेनिंग दिल्ली, तेंची परिक्षा येता त्या 14 जुलयाक आसा. हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता की त्या सगळ्या जाणांनी आपले परिक्षे घेवन बसचे. परिक्षा तेंची आमी पंचायत हॉलात दवरतले आनी ते कोण आपल्याक काम आसा हें आसा तरी सुद्दां गोंय सरकारच्या वतीन आनी बींग एड्युकेशन मिनिस्टर आमकां 100% साक्षर स्टेट म्हणून डिक्लेअर करपाक जाय. म्हाजी सगळ्या जाणांक तांकां इंडिविज्युअल कोणाक परीक्षा आपली आसा ही खबर आसा. येता त्या 14 तारखेक परीक्षा आसा. ते परीक्षेक तेंच्यांनी पंचायत हॉलांत किंवा आमचो व्हॉलंटियर्स तेंच्या पर्यंत वतलो आनी ती परीक्षा घेवपा खातीर तांकां ज्या जाग्यार रिक्वेस्ट करतलो त्या जाग्यार येवन तेंच्यांनी परीक्षा दिवची, म्हणजे जेणे करून ते परीक्षेक पास जाल्या उपरांत उरलेले 3000 लोक साक्षर जाले हे आमी डिक्लेअर करपाक शकतले. उरलेल्या केपें, सांगे आनी काणकोण ह्या 3 तालुक्यांनी आमी आतांच आमचे डायरेक्टर SCRT सांगलेल्या त्या प्रमाणे डायरेक्टर ऑफ पंचायत हांगासर आसा, आमचो डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर हांगासर आसा. ह्या सगळ्यांची मदत आनी डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स म्हणजे पंचायतीक आमी सांगतले की 2 ऑक्टोबर 2024 पर्यंत आपल्या पंचायतीत कोण जो असाक्षर आसात तेजें नांव जें आसा पळय ते डायरेक्टर पंचायतीन आमच्या डायरेक्टर ऑफ SCRT कडेन दिवपाचें, जेणे करून आमचो पर्सनल व्हॉलंटियर तांच्या घरा कडेन वयतलो, तांकां ट्रेनिंग दितलो, तांकां टिचींग शिकयतलो आनी तांकां बरोवपाक आनी वाचपाक ह्यो दोनूय गजाली ते शिकयतले. आनी ताज्या उपरांत 2 ऑक्टोबर ते केन्ना तरी 30 नोव्हेंबर हाज्या पयलीं परत एकदां तेंची आमी एग्जाम घेतले आनी ती एग्जाम पास जाल्या उपरांत 19 डिसेंबर पर्यंत आमकां स्टेट ही 100% साक्षर जाली हें डिक्लेअर करपाक जाय. ताज्या खातीर हांव सगळे म्हणजे स्वयंपूर्ण मित्र पंचायतीचो सगळो स्टाफ, सगळे सोशल वेलफेअराचे सगळे स्टाफ आनी आमचे एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचे स्टाफ इन्क्लुडींग आमचे जे टिचर्स आसात एड्युकेशन डिपार्टमेंट वेगवेगळ्या एडेड स्कुलांनी तेंच्यांनी सुद्दां आपल्या गांवांत आपल्या वाड्यात कोण जर असाक्षर आसत जाल्यार ताजें नांव आमच्या डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनाच्या थ्रू SCRT धाडचें. ताका तेंच्यांनी ट्रेनिंग दिल्यार जाता, तेंच्यांनीय बी बरोवपाक आनी वाचपाक शिकयल्यार जाता. आमकां सगळ्या जाणांक अभिमान आसपाक जाय की आमचें राज्य 100% साक्षर आसा. कारण हार्डली थोडे आमचे जाणटेले लोक उरल्यार तांकां साक्षर करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी आमकां सगळ्यांक प्रावड फील जावपाक जाय गोंयकार म्हणून की 100% साक्षर स्टेट डिक्लेअर करपाक जाय.
वेगवेगळे जे NGOज असतात, नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन जी वेगवेगळी कामां करतात, एक उरलेल्या कामांक ते फुडें आसतात, त्या खातीर तेंच्यांनी ही इनिशिएटिव्ह घेवची आणि अशा पद्दतीच्या लोकांक आयडेंटिफाय करचे आणि तेंच्यांनी ट्रेनिंग आमकांय सांगल्यार जाता, आमीच तांकां वचून ट्रेनिंग दिता आणि तांकां 100% साक्षर करपा खातीर येता ते 19 डिसेंबराक आमी 100% स्टेट साक्षर जाली ही आमकां डिक्लेअर करपाचें आसा. हाजोच एक कार्यक्रम आमी येता त्या 9 जुलयाक उल्हास म्हणजे उल्हास कार्यक्रम सांगता आसतना 9 ऑगस्ट हेजो आमी सेक्रेटरेटात आमी SCRT आमी हो कार्यक्रम ऑर्गनायज केला. अंडरस्टँडिंग ऑफ द लायफ लॉंग लर्निंग फॉर ऑल इन सोसायटी म्हणजेच उल्हास हो कार्यक्रम आमच्या SCRTन केला. गोंयभरांतल्या जे जाणटेल्या लोकांक आमी ट्रेनिंग दिली, तांकां शिकयले, तेय बी खूब उल्हासीत जाल्ले आसा. तांकांय बी खूब आपूण साक्षर जाल्ल्याचो आनंद आसा आणि तो सगळो कार्यक्रम आमच्या 9 ऑगस्टाक आमी SCRTन ऑर्गनायज केला. जाणटेले सगळे ते येतले, आपूण साक्षर जाल्ल्याचे आपुणूय सांगतले, पुस्तक वाचून दाखयतले. हो कार्यक्रम पळोवपा खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे पदाधिकारी हांगासर येवपाचे आसा. ते उल्हास मेळावा जो आसा हो आमी SCRT 9 ऑगस्ट हेका ऑर्गनायज केला. संतोष Book by name Karan to be distributed. It's a guideline for the parents showcasing their role in implementation and in guiding students on developing foundational literacy and numeracy. Thank you, sir. Now comes to play education material which has been developed. I request our 5 primary teachers and I request Honorable CM to hand over this material. This is Krupali Gawas, Government Primary Teacher from Bicholi. This is Shriya Gaukar, GPS, Government Primary Teacher from Sattari. This is Swati Kamble, Government Primary School, Bicholi. And Sri Balakrishna Gawas, our Block Resource Coordinator from Sattari. Thank you very much.